नमस्कार. आरडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. रातच्या वेळार पाळत दवरपा खातीर बीट पेट्रोलिंग सिस्टम परती लायल्या चालीक. मुख्यमंत्र्यान घेतली वरिष्ठ पुलीस अधिकाऱ्या वांगडा बसका. वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याची केस योग्य तपास जाल्या उपरांत उघड जातली. मुख्यमंत्री म्हणटा वाघाक नीलकंठान नांवां दिल्यात. धरनॉक्सचे वेबसायटीचेर आतां डिजिटल सही आशिल्ले डॉक्युमेंट मेळटले. आनी सरकारान नवे वर्स मेरेन ट्रक धनियांक पॅकेज दिली ना जाल्यार लोकसभा निवडणुकेत भाजपाक मत मारतेनाच साश्टीचे ट्रक धनियांची शिटकावणी. आता खबरो विस्तारान. गोंयांत वाडटे चोरयांचे फाटभुंयेर गोंयांत भाड्यान रावपी बिगर गोंयकारांची म्हायती घेवपाची सुचोवणी पुलिसांक केल्या. तशेंच रातच्या वेळार पाळत दवरपा खातीर बीट पेट्रोलिंग सिस्टम परती चालीक लायल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिल्या. तशेंच पर्यटन मोसम सोंपले उपरांत रातचे 1 वरा वयर कसल्याच वेवसायीक कार्यावळींक मान्यताय मेळची ना अशेंय मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. काही गोष्टी आम्ही केल्ल्यो आसा टायटन करपाक टू एन्श्योर दॅट थेफ्ट्स ब्रॉट टोटली अंडर कंट्रोल. पयली एक दोन गजाली हांवें पुलिसीक इन्स्ट्रक्शन दिल्या की दे शूड इमिजिएटली इश्यू एडवायजरी टू द रेजिडेंट्स. काही डूज अँड डॉन्ट्स हाच्या संदर्भातली थोडी लोकांक माहिती. काही अनेक जण खबर नासल्यामुळे चोरीक आमंत्रण दितात अशें लक्षात आयलां. एक 2-3 केसींनी दरवाजे जे बसयल्ले ताका खिळ्यो सुद्दां आशिल्ल्यो. एक धक्को मारलो की दरवाजो उगडटा अशे टायपच्यो खिळ्यो आशिल्ल्यो. हे सगळें चॅक करून घेवंक जाय. फक्त दीस इज एन एडवायजरी वेर पुलीस विल टेक इट्स ओन एक्शन्स. लोकांनी काही प्रिकॉशन्स बाळगपाची आवश्यकता आसा. कारण पर्टिक्युलरली टुरिजम ह्यो नेटान चालू जालो की it becomes impossible for the police force to verify each and every person. There are so many people moving on the road. We have asked police to issue an advisory. Secondly, an exercise of verification of tenants have been asked to be undertaken. या संदर्भात पोलिसीक एक डायरेक्शन दिल्या. जे लोक टेनन्सी कोणाक दवरता आसतना ताजे बॅकग्राऊंड चेक करून घेना पुलिसी कडच्यान, they will have to also face prosecution. I'm sorry, कारण अनेक चोरयो जातात. ते चोर असतात ते अशेच बोगस खंय तरी रावतात आनी ताजे कांयच मागीर रेकॉर्ड मेळना सोदपाक गेलो. त्यामुळे ह्या 3 हाजेर एक्शन घेता आसतना सगळे कडेन नाईट पेट्रोलिंग, फिजिकल नाईट पेट्रोलिंग हॅज बीन डायरेक्टेड, including senior officers. In fact, we are in the process of getting IT device, fingerprint, so that anyone who is on night duty just has to put his thumb there, it gets recorded when he was inspected, when scrutiny was carried out. Because we realize many of the scrutiny itself is not done in a proper way. Night patrol, motorcycle patrol, highway patrol आणि बीट पेट्रोलिंग सिस्टीम परत ऍक्टिव्हेट करपाक लायिल्ली आहा. NIB cell, in long term NIB cell has been asked to be tightened. Tourist season जातकच night activity at 1 o'clock will have to be shut down. After the current tourist season is over, there will be restriction on night activity. You cannot go on having infinite night activity and expect police to. कितें आतां अडचण कितें जाता, जेन्ना 1000 लोक रस्त्यार आसता तेन्ना जो पळय फटींग आसता किंवा चोर आसता किंवा हे आसता, ही मिक्सिस विथ द क्राउड एंड ही ऑल्सो एस. अदरवायज आय हॅव टू चेक ऑल 1000. वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याची केस योग्य तपास जाल्या उपरांत उघड जातली अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी सांगलां. विष्णून दिल्ली संशयीत हल्लेखोरांची नांवां नीलकंठ हळर्णकारान दिल्यांत अशेंय तांणी मुखार सांगलां. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. फर्स्ट इन्फॉर्मेशन यू सी, सो वी हॅव टू टेक एक्शन ओनली आफ्टर प्रॉपरली व्हेरीफाईंग.
I will not take action unless I double check all the issues. कारण माझ्या हिशोबान 10 मनीस एखादो मनीस न वळखणाऱ्या एरियेन 10 मनशांक काळखान बुरखे घाल्ले आसतना वळखप इज अ बिग थिंग. मॅटरीन जेन्ना केस फायल जाता पळय तेन्ना हांवें कितें कॉमेंट पास करप म्हणजे ते पुलिसीच्या इन्व्हेस्टिगेशन हातून भितर इनडायरेक्टली डायरेक्शन दिल्ल्या भशेन जातलें. सो आय विल नॉट कॉमेंट. Only I will tell you this much, that police investigation is on and those who have participated will be appropriately charge sheeted. Next आवश्यक आहे काय केलं तर police पळयतली. That is police job, not my job. I am sorry, but this stand I will take consistently and I will not interfere with police investigation except where there is a requirement of government to intervene. हा स्वतः विष्णुवाद झाला. आपण तोंडान वळखता आपणे हे घाल्ले दुकानच्यानी बुरखे घाल्ले चडशे लोकांनी आनी आपण तोंडान आयडेंटिफाय करूंक शकता. सो वेन वी आयडेंटिफाय देम बाय appropriate some documentary evidence, we will present them before it for identification purpose. नावा दिल्या ती माझ्या माहिती प्रमाणे निळकंठान दिल्या आणि ती हांवें रिपीट केल्या. कारण ती नावां पयशी आल्या तुका इमिजिएटली लक्षात येतलें. यू कॅनॉट आयडेंटिफाय 10 people in a dark area in जिफी. सरकारान चालीक लायिल्ले धरनक्ष वेबसायटीचेर आतां डिजिटल सही आशिल्ले डॉक्युमेंट मेळटले. ताका लागून आतां हे डॉक्युमेंट अधिकृत करपाची गरज आसची ना अशी माहिती उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसुजा हांणी दिल्या. धरनक्ष वेबसायटीचेर सर्वे आराखडो आनी सर्वे फॉर्मां मेळटात. अशे तरेची सुविधा उपलब्ध करून दिवपी भारतांतलें गोंय पयलें राज्य. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. जून जुलय केन्ना तरी घेतलेले पळय तेन्ना आमी धनरक्षा.com वेबसायट स्टार्ट केल्ली पळय. तितून आमी सर्वे प्लॅन आनी सर्वे 114 फॉर्म आनी डी फॉर्म दिताले. तेजे नंतर आमी ती सर्टिफाईड कॉपी करपाचो प्रयत्न केलो. ते पहिले सुरवातीचे काम आमकां रॉटरडॅम नेदरलँड 15 मे 2013 आमकां एवॉर्ड गावलो. धनरक्षा लँड रेकॉर्ड्स फ्रॉम एनीवेअर 14 डिसेंबर 2013 गावला. हो अवॉर्ड आमकां आंध्र प्रदेश श्री जे सत्यनारायण सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तेणें दिल्लो. आमच्या दोन्ही टायमार आमचो कलेक्टर गेल्लो. आतां सांगपाचें म्हणल्यार नवें कितें काय म्हणून विचारतले म्हाका. हय नवें हितून एका डिजिटल सिग्नेचर आहा. सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅनार डिजिटल सिग्नेचर आहा म्हणजे सर्टिफाईड कॉपी. अर्थात जे आतां कोणी डॉक्युमेंट काडटा पळय हय ऑफिसांनी वचून ते सर्टिफाय करपाची गरज. फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन इंडिया. तुमच्या माहितीक सांगता इट्स अ फर्स्ट ऑफ ए कायंड इन इंडिया. A digital signed document issued online from the website. Issued online payment, digitally signed. It's a complete document. पयलीं घेताले बेश्टे डॉक्युमेंट कॉपी काडटाले ताका ऑथेंटिसिटी नासताली. दिस इज अ ऑथेंटीक डॉक्युमेंट. कितके लोकांनी ही वेबसायट विजीट केला ती पळयतलो. साधारण 56,000 people have visited the website. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic
Goan and must cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Allah Malik. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over rupees 2000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth rupees 1000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसळोपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. क्रिस्तांव भावांक क्रिसमसाक सरकाराची पॅकेज मेळटली म्हूण आस आसली, मात क्रिसमस जालो पूण पॅकेज मेळूंक ना. मात आतां सरकारान नवे वर्स मेरेन पॅकेज दिली ना जाल्यार लोकसभा निवडणुकेक भाजपाक मत मारचें ना अशी शिटकावणी साश्टीचे ट्रक धन्यांनी दिल्या. सरकारान क्रिस्तांव भावांचेर अन्याय करचो न्हय अशें कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी सांगलां. आरटीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. South Sunset Truck Owners Association approached me yesterday. They have approached me and they said that they have not received any package. Now there are few fellows
there were few truck owners who were having trucks, especially in Salsit. Now their tradition, they जायत वर्सांनी ते काम करताय. थोडे जाण आहले ते चड नाहले, बट हाश्याच इतली वर्सां इंगसान तिगोयताले ते थोडे कॉन्ट्रॅक्टर आहले, कॉन्ट्रॅक्टर्सान ट्रक ओनर जाले. आता गव्हर्मेंटान पॅकेज म्हणून अनाउन्स केली असेंब्लीन. काँग्रेस पार्टीन जावं हांवें ऑब्जेक्ट करूना. Now I was expecting that the government pays equal yardstick to everybody. Now the Chief Minister, I think for Christmas, the Salsit Association was expecting their package. Now they have not received it. All truck owners have not been, I think with the exception of 2-3 of few BJP party workers, they have been given. The rest have not been given. Per se 90% have not received the package. So म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आतां क्रिसमसाक गोड CM गोड बिजी आहा, आपल्यागे चेडे काजरा लागून प्रॉब्लेम ना. आतां न्यू इयर आहा. सो म्हगे रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टराक की न्यू इयराक तेंका दिवची, तेंकाय तेंचेर जस्टीस करची, कित्याक तेंगेले फॅमिली आहा आनी तेंकाय दिसलें की being the aggrieved persons तेंकाय दिवची म्हूण. And more so, I as a legislator from Kurtori or the Congress party didn't object, and म्हाका दिसता I think the chief minister should give it anyhow on the 1st of January being New Year. ट्रकवाले आनी आमकां गव्हर्मेंटान एक बरी स्कीम काडली, आमकां काम ना म्हणून बेकार आहे म्हणून. जावं 8 आनी 4 12,000 स्कीम काडली आनी आमकां कितें चल्लें, आमी आमकां कितें मेळटा अशें आमी खुशाल आसले. जावं गणेश जाले, मागीर दिवाळ जाली, दसरो जालो आनी आमकां दिसलें क्रिसमसाक आमकां क्रिस्तांवाक कितें मेळटा म्हूण आमी तेगे आस दवरनासले. आमकां अजून पासून तेणें कांय मदत केली ना. दुसरें आमकां फुडें जावन आतां फुडें इलेक्शन बगलें आहा, आमी म्हणटा आमकांय कितें पॅकेज तेंणी करचें म्हणून ट्रकवाल्यांक. आमगेलो स्टेप एक लास्ट स्टेप आसतलो, आमचो न्यू इयर पासून पॅकेज येयना. आमी BJP सपोर्ट करपा नाय, तो BJP घाली ते वोट घालपा जाय. तांकां पॅकेज दिली तेच मारतले वोट, आमी मारपा नाय. आमी तें ना पॅकेज वोटू ना आसपा ना. आमी पयलीं पॅकेज घाले, फुडें मागीर आमी सांगतले कोणा वोट मारता तें मागीर सांगता. पाजीफोंड मडगांवां चोरांनी दिसाचे 2 फ्लॅट फोडून 4.7 लाखांचो म्हालवज फारावपाची घडणूक घडल्या. ॲडव्होकेट मायकल सोजा आनी श्रीमती ई जामिनिया परेरा हांच्या NC अपार्टमेंटांतल्या फ्लॅटांनी ही चोरी जाली. आरटीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. Roundabout 12:30, our bike was ahead with my 2 kids, and I entered home roundabout 3:30. So when I came, the main gate lock was missing, and the door was open. Open in the sense it was just closed. So I called my neighbor. I didn't have anybody around or morning. So when I went inside, everything was scattered here and there. And then I contacted the police and asked. एक नेकलेस सेट, एक पेंडेंट इयरिंग विथ चेन सेट and some silver sets, but 6 watches are sold. I mean rock, that one was Rado, one was Tech, and then rest of Fossil. 50,000 cash, ATM card of Axis Bank which were in my purse I withdraw, and that's so far. My same building, ground floor. Also, they are not they're going to Bombay for Christmas. They're coming this day. So thankfully, but they don't keep any valuables. मुझे चोर ना चले. Only I mean maybe like, but I had watches which were very expensive. कितले? So that will be I think 3 lakhs plus because Rado was 1 lakh plus, and then say Kashwati almost 1 lakh I got. Altogether around 4 I think lakhs. almost 5-6 lakhs. 5 lakhs. Because watches were altogether 6. These watches were not touched at all this day, and they were all electronic, wherein the camera, tab, everything they saw, but they have not touched anything of it. भाजपा सरकारान जुगार बंद करपाक पावलां उखल्ली नात जाल्यार लोकसभा निवडणुकेत तांकां बरोच मार बसतलो अशी शिटकावणी दिवचल भारत स्वाभिमानाचे अध्यक्ष कमलेश बांदेकार हांणी दिल्या. आरटीएक्स गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. भारत स्वाभिमान राज्य प्रभारी ह्या नात्यान आमच्या कांय कार्यकर्त्यांचेर, आमच्या सहकार्यांचेर मोरले हांगासर जो हल्लो करपाचो प्रयत्न जालो त्याचो निषेध जो आसा तो हांव करता आमच्या संघटनेतर्फे. आनीक जी प्रशासनान ढिलाई दाखयली सबन कार्यक्रमांत, कित्याक एक तर थंयसरले सरपंच जे आसले मोर्लेचे तेंच्यांनी आमच्या थंयसरल्या 70च्या कार्यकर्त्यांक आपयल्ले मिटींग घेवपा खातीर,
आनी आपयतकूच तेंच्यांनी तांकां आपयले त्याच बरोबर जुगाऱ्यांकूय आमंत्रण दिल्लें हें आमकां मागीर कळ्ळें. सो 350 जवळपास जुगारी येवपाचे आसात हें आमकां आदल्या राती कळयलें आनी तशें प्रशासनान सांगलेलेंय बी. पूण तरी आसतना प्रशासनान फक्त 1 काय 2 कॉन्स्टेबल दवरले, पोलीस फोर्स दवरूंक ना. आनी म्हणून हो प्रसंग जो आसा धक्काबुक्कीचो तो घडून येयलो हें आमच्या नजरेक येयल्लें आसा. आनी वेळोवेळार जे आसा ते आमी पळयता की पुलीस जे आसा ते मोठ्या दबावा सकयल आयज वावुरता. आनी हो दबाव जो आसा तो तांकां राजकारण्यां कडसून प्राप्त जाता हेंय बी आमच्या लक्षांत येता. हांव सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करूंक सोदता पेडणेचे आमचे 2 आमदार सभापती आतांचे राजेंद्र आर्लेकर आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकरांचे की तेंच्यांनी एका धपक्यात पेडणेचो जुगार जो आसा तो बंद करून दाखयलो एकाच उतरान आनी थंय सामको बंद जाल्लो आसा. आनी आमकां अपेक्षा अशी आसली की बीजेपीचें सरकार आसा, बीजेपीच्या दोगा जर आमदारांनी हें प्रकरण केलां बंद उडोवपाचें जाल्यार बाकीचे आमदार ताका फॉलो करतले आनी आपल्या भागान हो जो कितें बेकायदेशीर प्रकार आसा तो बंद उडयतले म्हणून. पूण सांगपाक आमकां खूब दुख्ख जाता की बीजेपीचे आमदार आसूं किंवा बीजेपीचे सपोर्टेड आमदार आसूं कोणूच ह्या बाबतींत जे आसात ते फुडें सरोंक ना. आनी आपल्या भागान जर जुगार घडटा जाल्यार ताका सपोर्ट करपाचे मात हे लोक जे आसात ते काम करतात. आनी हे अत्यंत घातक आसा, लोकशाहीक घातक आसा, संपूर्ण समाजाक घातक आसा. म्हणून आमी शिटकावणी दिता ह्या सगळ्या आमदारांक सुद्दां की एक तर तेंच्यांनी हे प्रकार जे आसात ते बंद उडोवचे, नाजाल्यार निवडणुकीन जो आसा पळय येणाऱ्या खंयची आसूं निवडणूक त्याचो परिणाम जो आसा तो हांकां पळोवंक मेळटलो. फुडची 5 वर्सां तुमचे कडेन आसा बरें करपा खातीर. तेन्ना एक पयले फावट निवडून येयले म्हणून आपूण कितें तरी मोठे जग जिखले अशें जर दिसता जाल्यार समाज जो आसा तो कायम तुमच्या ह्या हालचालीक पळयता. आनी चुकीच्या गोष्टीक जर तुमी प्रोत्साहन दिता तोंडार कोण उलोवचो ना, कित्याक आयज विरोध करपाक लोक भियेता. भारत स्वाभिमान विरोध करता म्हणजे कितें संघटना आसा, आमी ते विरोध घेतलेले आसा, आमी चिंता खंयच्याच गोष्टीची करिना म्हणून आमी विरोध करता. पूण सगळे सर्वसामान्य लोक पयलीं स्वताची चिंता करता आनी विरोध करपाक भियेता. पूण तो काळजान मात दवरता ह्यो गजाली. तेन्ना देवस्थान कमिट्यो, राजकारणी आणि पोलीस हांची एक माफिया आयज गोंयांत तयार जाल्ली आसा, जुगार माफिया. कुडचडे मतदारसंघातल्या लोकांच्यो सगळ्यो मागण्यो एक एक करून पुराय करतलो अशें आश्वासन कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी दिलां. तिळामळ साईनगर हांगासरल्या कामत एपार्टमेंटा सामकार आशिल्ल्या रस्त्याचें डांबरीकरण करपाच्या कामाचो शुभारंभ केले उपरांत ते उलयताले. आयडेक्स गोवा खातीर कुडचडेच्यान अक्षय सावड्डेकार. आयज न्यू वडी वाठार जो आमचे डिप्टी बाय पंच आसा शेळडे वाठारांत तो इनॉग्रेशन आज रस्त्याचें केल्लें आसा. तांची खुबशी मागणी आसली आनी हांगा दुर्लक्ष जाल्लें आसलें. आतां हांव गव्हर्मेंटाक देव बरें करूं म्हणटा की तेणी इतली वर्साची मागणी तांची पुरी केल्ली आसा आनी आख्खो वाडो ऑलमोस्ट 800 वोटर्स जे न्यूवड्डी, कामत कॉलनी, पेडामोळ टोटल हॉटमिक्स रस्ते आज जातले. तेन्ना लोकांची जी अपेक्षा आशिल्ली तांकां स्ट्रीट लायट खुबशे आनी खूब प्रॉब्लम आसा एक एक करून आमकां गव्हर्मेंट सुटका काडटली. एमएलएन आमचे जी पळय आमकां आश्वासन दिल्ली रोड हॉटमिक्स करपाचे तशेंच स्ट्रीट लायट खुबशीं कामां आमचे एमएलएन आमचे वाड्यार करून हाडलेली आसा. आनी आपली जशें उतर दिल्लें तशें ते उतराचेर पाळ दिवन तेणी आयज हॉटमिक्स करपाचो जो पळय रोड आसा तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. तो जेन्ना पयलोच फावटी हे गांवांत भितर सरलो तेन्ना आमी हो प्रश्न तेजे मुखार मांडलेलो आनी तेणी तो मनान दवरलो. आनी जेन्ना ज्या ज्या वेळार आमी तेजे पयलीं वयताले आमी विचारचे पयलीं तो ह्या रस्त्या बाबतीन आमकां उडास करून सांगतालो आनी तेणी तें उतर मानून घेतलें आनी पाळून आमकां आयज तेजें इनॉग्रेशन करून दिलें म्हणून ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी शाबासकी म्हणटा. एस्टिमेट टोटल 30 लाख. कितले आसा म्हणटा इतल्यान हेजे 1 किलोमिटर येबा मागीर तें आनी हेज्या 2.5 किलोमिटर आहा ते. एरिया खंयची एरिया साईनगर रोड हो कामत एलव्यू कॉलनी मागीर ते विटाकडेच कितें म्हणटा मॉळ आनी डॉमिगा बिल्डिंगे फाटल्यान ही एरिया. आता घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo.
Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Hello everyone, I am Arya Ambekar. I wish you all a Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year from Vishwakamal Travels, Vishwatech Electronics, Deep Kamal Advertising and Ved Fitness and Beauty, Honda, Goa. Link Point, Advertising, Communication, Designing. Offers for audiovisual production support. Advertisement, Films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण विजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसो प्राणिवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. सरकारान दिल्ल्या वस्तूंचो आपल्या संवसारा खातीर उपेग करचो असो उलो बाणावलेचे आमदार कायतू सिल्वा हांणी मारला. बाणावले वाठारांतले महिलांक शिवण कोर्साची प्रमाणपत्रां आनी शिवणकाम करपी मशिनां भेटयल्या उपरांत ते उलयताले. आरडेक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. आणि तुम्ही ही तुमकां फॅसिलिटीज ज्यो मेळ्ळ्यात मशिनरी मेळ्ळ्यात ती मशिनां घेवन घरा दवरूं नाका. आमकां हॅबीट जाल्ली आसा घरा कडेन टीव्ही आसा ती दिसभर टीव्ही पळोवंक सिरियल पळोवंक तर तुमचो टायम ते सिरियल पळोवंक यूज करिनाका असले मशिनां यूज करात आनी हाची बेनिफीट घेयात. कित्याक आमी ही वस्तू घेवन घरा दवरून आमी कांयच ओन करिना. एके हालीन तुमची हेल्थूय पिडात आनी सिरियलो पळोवन तुमी तुमचो टायमूय वेस्ट. तर दोन पयशे तुमचे घराकूय येतले घोव तुमचे कामाक ना जाल्यार तुमच्यानूय तर घोवाक सापोर्ट करूंक जाता. हो घोव आसाय जाल्यार भुरगीं तुमचे सगळे आदेश तुमी भुरग्याकूच घेवन रावना भुरग्याक बायलांक सांगता तर असले मशिनरीचे फायदो घेवचो आनी आपल्या फॅमिलीक सापोर्ट करचो. जे गव्हर्मेंटान ज्यो वस्तू दिल्यात ताचो उपेग घेवचो. गव्हर्मेंटाची मेवतात म्हणून वस्तू घेवच्यो न्ही. शिकले म्हणून तुमी शिकले घेवन घरा बसचे न्ही. कोणाक शेडो आसा ते मशिनां काजराचे आसा जोतीचे बरोबर तसले न्ही ते पूण यूज करात तुका म्हणटा. कित्याक आमी सगळ्यो वस्तू घेतात गव्हर्मेंटाचे मेळ्ळे थोडी भुरग्यांक लॅपटॉप मेळवले फाटीं तर असल्यो वस्तू आमी यूज करिना जाय थंय नाका जाल्ले जाग्यार हे करतात. ही एक वस्तू घरांत आसली म्हणटच त्या घराचो एक जागोय ऑक्युपाय जाता
तर हो जागो ऑक्युपाय जावचे सुवाते ताचो यूज करता. बोड्डे दिवचल हांगासरल्या श्री महामाया देवीचे वार्षिक कालोत्सव भाविकांनी व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या वेळार महामाया देवस्थान समितीन आणि थळाव्या तरणाट्यांनी एकठांय येवन सुमार 150 पुरातन वस्तूंचे प्रदर्शन मांडिल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. पद्धतीप्रमाणे नेहमी कालोत्सव आमचो जाता हांगासर आणि सकाळपासून अभिषेक करून भाविकांची गर्दी जाता आणि रात्रभर आता रात्री उटी व्हरपाक लोक येत आसात. त्याच बरोबर आम्ही आता एक पुरातन वस्तूंचे प्रदर्शन दवरलेलें आसा. आमी विनंती करता सगळ्या भाविकांक तेणी आस्वाद घेवचो म्हणून जे पारंपारीक आमचे जे वस्तू आहा लोक रांदताले कशे पुरातन वस्तू सगळे आमी हांगासर मांडलेले आसा. जवळ 150 वस्तू नग आमी मांडलेले आसा आणि सगळ्यांनी लोकांनी भाविकांक जरूर आस्वाद घेवचो अशी एक पळोवपाक आनी लोकांची रीग लागली चालू आसात. लोकांनी खूब संस्कृश्ट अशें केल्लें आसा. कित्याक ही वस्तू आदी पयलीं कोणाक पळोवपाक मेळना ती एक बरी शाबासकी काम आमकां मेळ्ळ्या की बऱ्यो अश्यो वस्तू हांगासर जतन करून दिल्या. त्या बरोबर मांडून दवरल्या आमच्या. हे महामाया देवस्थान एक जागृत देवस्थान आसा आणि आयज ह्या महामाया देवीच्या काल्याच्या निमतान गेली 6 वर्सां आमी सदांच हांगासर वेगवेगळे प्रदर्शन लायिल्ले डेकोरेशन केल्लें आसा आनी ह्या वर्सा एक आगळे वेगळे डेकोरेशन किंवा प्रदर्शन तुमच्या समोर हाडलेलें आसा. हितून प्रमुख म्हणजे जी पुरातन काळातील जी वस्तू आसात आतां दुर्मीळ जायत चल्ल्यो आसा आनी त्यो आमी हांगासर तुमच्या हांगासर मुखार प्रदर्शन दवरलेलें आसा. पळोवंक गेल्यार आतां पळयलां की खेळ कोयण्या बॉलांनी लोबयांनी गड्ड्यांनी ह्यो खेळ आतां ना जायत चल्लो आसा. तो आमी सुद्दां तुमकां हांगासर प्रदर्शनाक दाखयल्लो आसा. ह्या प्रदर्शनाक आमी सादारण 125 प्रकारचे ज्यो वस्तू आसा दवरलेल्यो आसा. टोटल आमचे सादारण 140 सुमार वस्तू आसा आमच्यो. हे करपाक आमचे सगळ्यांनी हांगा हातभार लायल्लो आसा. आमचे सातेरी देवस्थानची कमिटी आनी सगळे आमचे मेंबर. तितूर तुमकां हांगा दिसता ती म्हणजे बैलगाडी जी आतां दुर्मीळ सामकी दुर्मीळ जाल्लेली आसा आनी खंयच तुमकां ती दिसपाक मेळना. तशेंच जे थोडे सामान आसा ते शेताची अवजारां आसा किंवा घरान वापरपाची थोडी अवजारां आसा. तशेंच थोडे देवळांतली पुरातन काळांतली आमची एक 100 वर्सां पयलींची थोडी अशी पारंपारीक यूज करणारी देवाची सगळें सामान आसा. आमी हांगा एक दाखयलेलो आसा तो आमचो पारंपारीक कालोत्सव जातालो एक 25 वर्सां पयलीं. तो असो आमी पारंपारीक कालोत्सव तो देखावो केल्लो आसा आणि अश्योच वस्तू एक आमी करून हांगा एक प्रदर्शन एक बारीकशें केल्लेलें आसा. परत एकदा नदर मारया गोंयच्या मुखेल खबरांचेर. रातच्या वेळार पाळ दवरपा खातीर बीट पेट्रोलिंग सिस्टम परती लायल्यात चालीक. मुख्यमंत्र्यान घेतली वरिष्ठ पुलीस अधिकाऱ्या वांगडा बसका. वाघाचेर जाल्ल्या हल्ल्याची केस योग्य तपास जाल्या उपरांत उघड जातली. मुख्यमंत्री म्हणटा वाघाक निलकंठान नांवां दिल्यात. धरनॉकचे वेबसायटीचेर आतां डिजिटल सही आशिल्ले डॉक्युमेंट मेळटले. आनी सरकारान नवे वर्स मेरेन ट्रक धनियांक पॅकेज दिली ना जाल्यार लोकसभा निवडणुकेक भाजपाक मत मारतेनाच 700 ट्रक धनियांची शिटकावणी. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.